उदरगतीची कामां करतना सत्ताधारी आनी विरोधी असो भेदभाव करूंक फावना. कोलवा पंचायतीचे बाबतीत तशें जाता आसत जाल्यार पंचायतीनच फुडाकार घेवन वाठारांतलीं कामां जाग्यार घालची थळाव्यांनी मागला. सेर्नाभाटी, वानेली, कोलवा, गवंठळी पंचायत वाठार दर्यादेगेर आसा. हांगा पर्यटक येतात, पूण दर्यावेळेर देंवतले जाल्यार थंयची सोपानां आनी हेर मुळाव्यो सुविधा सारक्यो नात. पर्यटन मंत्री अवतिकाय पळोवनूय गेला, पूण खंयचे कडेन कांय ना. आयकुया थळाव्यांचे उत्फर्के. आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर बाब रोहन कावंटे तुमी हांगासर विजीट केल्ले आनी आयज सुद्दां हांगासर कांयच प्रोग्रेस जावंक ना. सो आमी मागता ताच्या लागीं की जाता ते तितले बेगीन हो स्टेप्स जे आसा ते करचे आनी असल्या जाणट्या मनशांक जे जे त्रास आसा ते पयस करचे. कितें दिसता, हो बीच जो आसा, सेन्ना बीच आसा आनी खूब ट्युरिस्ट हांगा येतात, अशें कित्याक उरलें अशें दिसता tourism department? In certain areas हांव नको ते whether this is a neglected because तांचो गव्हर्मेंटान तो एमएलए ना वो कितें म्हणून, पूण तशें जावपा जायना, कित्याक सगळ्याकूच every constituency they have to give a support for any development, कित्याक आमी जे गोंयकार जे येता ते खंयच्या वेळेर वयता. ग्रामसभेतय हो विशय लोकांनी मांडलो. ताचेर फुडें कितें जालें कळना. सरकाराक जमना जाल्यार निदान पंचायतींनी फुडाकार घेवन हें काम करचें अशें मागपी थळावे हांगा आसात. ट्युरिस्ट येतले. टुरिझम येवपाक शकता, पूण टुरिझमानी बेसीक फेसिलिटीज दिवपाक जायो. आतां हे एक सिनियर सिटीजनान आमकां ग्रामसभेक लक्षान हाडलें म्हणून कळ्ळें. सो टुरिझमाक ट्युरिस्ट कितले येता पळय, तांकां कितले त्रास जाता आसतले ते काय आमकां सांगपाक येना. कंप्लेन्स कोणाक कितले एक्सिडंट जाले आसतले ते आमच्या लक्षात ना. आतां म्हाका दिसता पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन, तांची एनओसी घेवन, पंचायतीन फंड आपले यूज करून करपाक जाय, कित्याक गव्हर्मेंटाचो प्रोसेसाक लेट वता ऑलवेज. ते कितें आसूं, small thing or big thing, process is same. So म्हाका दिसता पंचायतीन तेंची एनओसी घेवन मातशें फुडलो सिजन येवचे पयलीं तरी करपाक जाय. कितें आतां सारकें देंवपाक मेळटा दिसता, त्रास? वर्स्ट कंडिशन is worst, कित्याक कोणाकय कॅज्युअलिटी जावपाक शकता, सिनियर सिटीजन, कित्याक फ्रॅक्चर जावपाक शकता. ट्युरिस्ट खूब येता हांगा. ट्युरिस्ट येता, नो डाऊट, ट्युरिस्ट खूब आसता हांगा. सो तांकांय बी कितले इन्सिडंट्स जाले आसतले ते आमच्या लक्षात येवन आसतले. आतां हे सिनियर सिटीजन लोकल आनी ग्रामसभेक हाडले म्हणून आमच्या लक्षात आयले ते. सो टुरिझमान कंप्लेन करना असो आमकां कळूना. अशे इश्यूज जाले आसतले मे बी. सो टुरिझम मिनिस्टर सुद्दां येवन गेलो, बट ऑफ नो यूज. म्हणजे तुमी मार हे बांदचे म्हणून मागता. ऑफकोर्स, बेगीन एक तर टुरिझम डिपार्टमेंटान नाल्यार पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन तांचे कडेन एनओसी घेवपाचे आनी पंचायतीन आपले फंड यूज करून ओनली रेलिंग आनी आसा ते रिस्टोर करपाचे स्टेप्स. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली.